सुरुवातीक गीत घेऊया A9 पेज 4. मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवान आपणा सगळें उदारपण दाखयलां हें ओळखून देवाक दिनवासूंक आनी वाखाणूंक आयचें नवें भेटयता आंतोनेत कांपोस, आंबिर्ना 2 ह्या वाड्यांतले. ताचे बरोबर आमी देवाक वाखाणुया दिनवासुया, कित्याक मारयेचे विणवणेन देवान आमचें सगळें जायतें उदारपण दाखयलां आनी बाबार्थान आनी मोगान मिसाचे भेटेंत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या मोगाळ बापाची आनी जेजू सोडवणाराची ओळख दिसान दीस वाडचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या सगल्यांक तुमकां आयच्या नोवेना मिसाच्या भेटेन माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय सुकूर सायबिणीच्या भाशेन मोग विस्तारुया, जेजूचे गोवाय जावया. आमी आमच्या सर्गीचे मायेचें जिवीत नियाळीत जाल्यार तिच्या भुरगेपणांतावन शेवट पर्यान देवा मोगान आनी पेल्याचे सेवेन सारलेलें आमकां मेळटा. तर तिका आमच्या जिविताचो नमुनो करून आयच्या दिसा मेळटल्या पवित्र नियाळान आमचें जिवीत नवसरूंक जेजूचे मोगाचे गोवाय जावं आमकां पवित्र त्रित्वेचो आदार ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आनी जायते पावटी देवा सवें आनी मनशां सवें मोगान जिवंक आमी चुकल्या हें ओळखून देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागूंक तयार जावया. सगळीं बराबर. हांव पातकी सर्व पोदविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बाग्यो सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पोदविदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
प्रार्थुया. आमचें जण एकल्याचें तें साव साबिणमायचे विणवणेन देवा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बायगोन नित्य आंकवार मारेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तकाची सुरवात. ही देवान जेजू क्रिस्ताक केल्ली प्रकाशनी. रोखड्या रोखडें कितें कितें घडचें आसा तें आपल्या सेवकांक दाखोवंक देवान ताका ती केली. आपल्या दुताक धाडून देवान ती जुवावांक आपल्या सेवकाक कळीत केल्या. हो आपणें देखलां तितलें सांगता आनी देवाच्या उतराक आनी जेजू क्रिस्ताचे गोवायकेक साक्षी दिता. जो कोण हें बाकीत वाचता आनी जी कोण तें आयकतात आनी तांतून बरयलोलें आसा तें पाळटात तीं सुभागी, कित्याक काळ लागीं पावला. आजियेंतल्या 7 पवित्र सोबांक जुवावांच्यो चिटी. जो आसा, जो आसलो आनी जो येतलो, ताची आनी ताच्या सिंहासना फुडें आसात त्या 7 आत्म्याची कृपा आनी शांती तुमकां. सर्वेस्पर म्हाका अशें म्हणटलो तें हांवें आयकलें. एफेसाचे पवित्र सोबेच्या दुताक अशें बरय. आपल्या हातान 7 नखेत्रां धरून आसा आनी 7 भांगाराच्या दिवल्या मदें भोंवता ताचो संदेश हो. तुवें कितें काम केलाय, कितलो भार घेतलाय आनी कितले थिरायेन तूं वावुरलाय तें हांव जाणो. खोटे मनीस तुका माननात म्हूण हांव जाणो. आनी कोण धर्मदूत न्हय जावन आपूण धर्मदूत म्हूण सांगतात तांची परिक्षा तुवें केल्याय आनी ते फटकिरे म्हूण तुका कळ्ळां. तरी आसतना तूं पयलीं म्हजो मोग करतालोय तसो आतां करिनाय म्हूण तुजेर हांव शीण करतां. तूं कितलो खाला पडलाय तें चिंत. तुजें जिवीत बदल आनी पयलीं करतालोय तशें कर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. जैत व्हरतात तांकां जिविताच्या झाडाचें खावंक दितलो. सगळीं म्हणुया. जैत व्हरतात तांकां जिविताच्या झाडाचें खावंक दितलो. जो मनीस नोश्ट्यांची बूद घेवन चलना वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरेंच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष. दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब. जैत व्हरतात तांकां जिविताच्या झाडाचें खावंक दितलो. व्हांवत्या वाळाचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक काळा परमणे जातात फळां आनी कदींच बावून पडनात ताचीं पानां. असल्या रुखावरी तो मनीस सगळ्यो ताच्यो करण्यो सुफळ. जबाब. जैत व्हरतात तांकां जिविताच्या झाडाचें खावंक दितलो. पूण नोश्ट्या मनशांचें अशें न्हय, दुबावीन अशें न्हय. ते कोण जाणय वाऱ्यान उबून वेतात तसलें पळ. बऱ्या मनशांची वाट सर्वेस्पर राखता पूण नोश्ट्यांची वाट निसंटणांक पावयता.
जबाब जैत व्हरतात तांकां जिविताच्या झाडाचें खावंक दितलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbes forat, soy, soy. Sorbes forat, soy, soy. Sorbes forat, soy, soy. Sorbes forat, soy, soy. सोमी म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. Sorbes forat, soy, soy. Sorbes forat, soy, soy. Sorbes forat, soy, soy. Sorbes forat, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराच्या आसत्या एका शारांत धडबडोन गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, ओस्तोऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यान आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी, कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकान्नी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, सुकूर सायबिणी भाशेन मोग विस्तारुया, जेजूचे गोवाय जावया ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ करता. मोग आमच्या क्रिस्ती जिविताची बुन्याद. सगळें मोगांत आटापून आसा. मोग ह्या संवसारांत यात्रेकार पवित्र सभा कशी आमी जियेतना आनी मोग जैतिवंत पवित्र सभेंत आमी जेजू बाराबर सासणाचें जिवीत जियेता आसतना होच अणभव देव आमकां दिता. तो अणभव आमी घेवन ह्या संवसारांत दुसऱ्या सभें हो मोग वांटपाची गरज आसा. एक पावटी पास्काची घराघरांनी कुटुंबांनी आशिर्वाद दिवंक हांव गेल्लो, इस्टर ब्लेसींग. आनी ज्या घरांत एक घरांत हांव भितर सरलोलो थंयसर त्या घराची अस्तरी बायल भायर सरली. वेलकम केलो म्हाका. आनीक भितर सरता हांवें तिका विचारलें, आनी कोण आसा तुमचे वांगडी? आनी ती म्हणूंक लागली, घोव आसा. म्हणलें, घोव खंय आसा आपय ताका. घोव म्हणूंक लागली, भितर आसा फादर, ताचे लागीं येवंक जायना. मागीर तशें जाल्यार म्हणलें, आमी हांगासर मागणें करचें न्हू, आमी ताच्या रुमांत या, मागणें थिंगा करया. ती म्हणूंक लागली, पूण फादर होला तर हांगासर आहा, हांगाच करया मागणें. हांवें म्हणलें, होला तर हांगा आसा पूण जेजू थिंगा आसा. सो आमी जेजू फुड्यांत या. आनी तिचो घोव शिंद्रेर ताचे लागीं उठोंक जायनासलें. तो बसोन आसलेलो आनी फाट उंटीक तेकून आसलो. रुमांत भितर सत्तोच सगळो वास, सगळें घाण गुट्टान कोत्तालो पळय तो, सिन्स ही कूड नॉट गेट अप.
सगळ्या सामको दोम वासाचो सोसूंक जायना तसलो. आनीक पाद्री येता म्हणटच कितें करता जायते पावटी बेश्टो चेर मारतात फुसफूस करून न्हू तो वास धांपूंक. आनी मागीर हूंय कितें सारकें ना थिंगा चादर उडोवन तें लिपयतात. आमचो मोग जायते पावटी असलो जाता. सो शी डीड नॉट एक्सपेक्ट दॅट आय वूड एंटर दॅट रूम आनी शी वॉज कॉट अनअवेर. आनी थिंगा मागीर आमी मागणें केलें. मागणें चलता आसतनाच हो दादलो रडोंक लागलो जायतो. तोय घडी रावन नासलो की म्हज्या रुपान जेजू आपणाक त्या रुमांत भेटूंक येतलो म्हूण. आनी म्हाकाय बी ह्या कश्टांतल्या मनशाच्या रुपान जेजू भेटलो. एक बरी मोगाची कोरणी केली अशें म्हाका दिसलें. आनी ते अस्तरेक हांवें सांगलें तूं ताची पोतीण. जेन्ना तो भलायकेन बरो आसलो तुवें जायतें ताचे कडचें घेतलां, मोग घेतला. आनी दुबाबेरीत आजून पासून तो तुजे पासत मागता जाय कित्याक तूंच ताची सेवा कोत्ता. पूण ही सेवा आनीक मोगान जावची, आनीक बरे भाशेन जावची. मोग आसा थंयसर जायतो त्याग आसा, जायतो हुस्को आसा. ह्या हुस्क्यान त्यागान सोंसणीकायेन ह्या गांवाची सेवा करची. हें जालें कुटुंबांत कशें आमी आमच्या घरच्यांचो मोग दाखोवंक जाय. समाजांत कसो दाखोवचो मोग जो आमी देवाचो अणभवता. दनपारच्या वता कोडार सुमार 1 वाजता हांव म्हजें पॅण्ट हाडूंक म्हूण टेलराशी गेल्लो. तेन्ना हांव धाकटुलो भुरगो वाटेर येता आसतना हांवें पयलें रस्त्याचे दोनूय बाजूनी लोक उबो आसा. दनपारचो वेळ, जेवणाचो वेळ, पूण लोक भायर वताच्या कोडार उबो आसा. कितें तरी जालां हें म्हाका गमलें. आनी मातशें फुडें वचून पळयत जाल्यार एक जखमी जाल्लो मनीस आंगान मोठवो आनी मातसो मोठो तो पोटान थंयसर पडलेलो आसलो. आनीक उदारो तर तो जाल्लो जाल्यार सायडीक एक व्हडली खाई आसा, एक खण आसा. ते खणींत लोक आपलो कचरो उडयताल्यात. तो उदारो जाल्लो जाल्यार सारको डायरेक्ट ते खणींत पडपाचो आनी ताचो जीव वचोंक शकपाचो. सो पूण सगळीं उलयतात, कितें तरी तीं उलयतात, पूण कोणूच ताका त्या मनशाक आदार दिनात. आनी हांव भुरगो स्पोंटेनियसली म्हाका दिसलें ताका आदार दिवचो. सायकल स्टँडार काडली आनी त्या मनशाक हांवें उदारो केलो. उदारो केल्यार सारको सोऱ्याचो वास येवंक लागलो. म्हणजे ताणें कुटूश मारलोलें, बेबदूल जाल्लो तो. आनीक मागीर ताका हांवें म्हणलें पळय म्हणलें तुजी आसतात सारकी सुण्या भाशेन जालो. हो कोण? लोक म्हणलें तुका आदार करूंक येवंक ना. मागीर ताका व्हरोत ताचे घराशी पावोवपाक म्हूण हांव घेवन गेलो. घर लागींच आहा म्हणूंक लागलो तो. हांवें म्हणलें म्हजे लागीं ताका व्हरोंक जायना जालो कित्याक तो कुडीन एकदम जड आनी मोठो म्हणटा आनी चडाव त्या भायर. चडाव चडटानाच उजवे वाटेन एक शॉप आसा, अजून आहा तें शॉप. तीं क्रिस्तांव मनशां, कातोलीक. हांवें तांकां कितें सांगलें, तुमच्या शॉपा भायर तांकां मातशें सावळी आहा थंयसर दवरता. तो मागीर निवळोवन ताका निवळलो म्हणटच ताका वचों दी घरा. ती म्हणूंक लागली नाका सायबा आमगेर नाका म्हणूंक लागली ती. हांवें रिक्वेस्ट केलो पूण ती आयकना जाली. आनी हो लोक ताका वळखना अशें न्हू, लोक वळखता ताका कित्याक तो शेजारच्या वाड्याचो दादलो. आनी मागीर मातशें मुखार व्हरून एका आंब्याच्या मुळान ताका दवरलो कित्याक मागीर हायवे सुरू जाता. तो म्हणूंक लागलो आपल्या घर हायवेचे उपरांत पडटा आनी जाय ते पावंडे आहात, तो हांगाच म्हाका दवर म्हूण. आनी जेन्ना हांव सायकल परत बसूंक येयलो, सायकल व्हरपाक म्हजी, हो लोक म्हणूंक लागलो कितें आमी ताका आदार करपाचेच आसल्या. आदार करपाचेच आसलें जाल्यार कित्याक करूंक ना आदार? आनी म्हाका कित्याक सांगता इल्ल्याशा पट्ट्याक? म्हणजे त्या टायमार जेजून म्हाका हात्यार कशें वापरलें, तांच्या काळजाच्या दारार मारूंक, तांचें कुसें जागोवंक, की एक मोगाची कोरणी, एक दयाळ कोरणी करूंक मेवताली ही संदी आनी वगडायली. त्या भायर जायते आमकां अश्यो संद्यो मेवतात जंय आमी मोग दाखयता. खरेंच आमी मोग दाखयता. आमच्या जिवितांत सगळें वांकडें आसा अशें न्हय, पूण आमी मोगाच्यो करून दर दिसाक आमच्या कुटुंबांत पवित्र सभेन आमी मोग दाखयता. आनी हेच भाशेन हो मोग विस्तारूंक आमकां सायबीण माय आयज एक नमुनो जाता. आयच्या पयल्या वाचपांत बायगोंद जुवांव प्रकाशनाच्या पुस्तकांत बरोवन आमकां उगडास करता. एफेसकाराचे पवित्र सभेक सांगून
पयलीं तांची वाखाणी करता. तुमकां म्हणटा हांव वाखाणटां कित्याक तुमी भावार्थान थीर रावल्यात. तुमकां म्हणटा हांव वाखाणटां कित्याक जेन्ना क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरता म्हूण तुमकां दुमाळो सुरू जालो, खोश सुरू जाले, तेन्ना तुमी सोंसणीकाय धरली. तुमकां म्हणटा हांव वाखाणटां कित्याक जेजूच्या मोगान पेटून तुमी फटकिरे प्रवादी कोण आसात, फटकिरे शिकोवन दितात, तांची तुमी तपासणी केली. आनी हें सांगल्या उपरांत मागीर म्हणटा, तुमकां म्हणटा एक म्हाका शिडकावणी आसा, एक संदेश आसा. तुमी आदीं देवाचो मोग करताल्यात तसो आतां तुमचो मोग ना. तुमचो मोग न्हिवला. देखून म्हणटा कितें कर, चिंत, बसून चिंत आनी तुजें जिवीत बदल. आदीं तूं मोगान जियेतालो पूण आतां तूं मोगान जियेना. आदीं बरें जिवीत जियेतालो, आतां तूं वायट जिवीत जियेता. आदीं तूं उदारपणान जियेतालो, आतां तूं चामटेपणां कोत्ता. आदीं तूं दुसऱ्याचे हुस्क्यान आनी सेवेन भरलेलो पूण आतां तूं आपलेपणान भरला. अशें तर चिंत म्हणटा आनी जिवीत बदल. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां मारिया सायबीण माय एलिझाबेथ आपले मावशे भयणीक भेट करूंक वेता. पयले सुवातेर आमकां हें मनांत दवरूंक गरजेचें की मारिया भेटेक वेचे आदीं मोगाचो अणभव घेता. आनी तो मोग म्हळ्यार खूद देव ताच्या कुसव्यान जल्म घेता. देवाची माय जावपाक तिका विचून काडली, तिणें होय म्हणलें आनी जेजू क्रिस्त सडवंडारान तिच्या कुसव्यांत जल्म घेतलो. म्हणजे मोग देवाचो तिच्या कुसव्यांत जल्मांत आयलो. खूद देव जल्माक आयलो. देव म्हळ्यार मोग अशें बायबल जो आमकां सांगता. आनी हो मोग तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ती घेवन वेता मागीर आपले मावशे भयणीक ही बरी खबर घेवन वेता. आनी त्या भायर आनीक एक देवाच्या मोगाची घडणी तिका गोमोन येता की एलिझाबेथ 6व्या म्हयन्याची आसा. देवान तिचेय सवें जायतें दयाळपण दाखयलें, मोग दाखयलो. ही बी खुशालकायेची संतोशाची खबर, काय बरें दोगांकूय संतोशाची मोगाची खबर मेळ्ळ्या. आनी ती वेता सेवेक वेता. थंयसर आमी पळयता ती जेजू दिता एलिझाबेथीक. ती जेजू दिता जोआन बातिस्ताक. खुशालकायेन तो उडकी मारता एलिझाबेथाच्या पोटान. जो मोग करता तो मनीस दुसऱ्यांक देव दिता. मोग करता तो मनीस सायबिणी भाशेन दुसऱ्यांक जेजू दिता. सायबीण मायन आमकां दिलो पळय तसो. आमची निमाणी जट्टी पासून ह्या मोगाचेर जातली. दुसऱ्यांक हांव कितलो जेजू जाला, कितलो मोग दिला हाचेर जातली. मॅथ्यू चॅप्टर 25 आमकां सांगता वर्स 40 आनी वर्स 45. जें तुवें ल्हानाच्या ल्हानाक केलें तें तुवें म्हाका केलें. सायबीण माय एलिझाबेथाची सेवा केली, ती जेजूक केली, देवाक केली. आमी गरजे वतांक सेवा करता, ती देवाकूच करता ही मोगाची करणी. म्हणटच आमच्या उलोवपांत जीं उतरां आमी दुसऱ्यांक, घरच्यांक, पवित्र सभेच्या वांगड्यांक आनी समाजांत भायर सरतात, उच्चारतात, तीं उतरां तातूंत मोग भायर सरचो. ज्यो करण्यो आमच्यो भायर सरतात त्यो करण्यो मोगाच्यो जावच्यो. दुसरे सुवातेर मोग सांगच्या आदींच गरज वळखता. 5,000 लोक ताचेवन अदीक जेजूचो पाटलाव करी ताची शिकवण घेवंक. तांकां जेवण ना जालें तेन्ना जेवण मागच्या आदींच जेजू तांची गरज वळखता आनी तांकां जेवण दिता. आमी पळयता एलिझाबेथीन आपले सेवेक यो म्हणून सायबिणी कडेन मागोंक ना. पूण तिणें मागच्या आदींच सायबीण मायच्या पावलान चडचडाय आयली. ही एक मोगाची करणी. आपले मावशे भयणीन गरजेक सांपडल्या, तिच्या सेवा करतली, आदाराक धांवतली, हें सायबिणीचें मन जालें. कित्याक तिका मोग आसलो. आनी दुसरें एक एग्जाम्पल आमी पळयता जॉन चॅप्टर 2 वर्स 1 to 12. काना गांवांत जेन्ना लग्नाच्या वस्त्रान सायबिणीक थंयसर सांगोंक ना, पूण तांची लॉज वाटावंक काजाराचो समारंभ करतात, तांची लॉज, न्हवऱ्याची लॉज वाटावंक सायबीण माय आपूण फुडारीपण घेता. तर आमच्या जिवितांत अशें जावचें. घरांत सुरू करून मामी बरी ना, डॅडी बरो ना, पुताक धुयेक सांगपाची गरज ना. आयज घराची साफाय तुमी करात, आयज रांदप मातशें तुमी पळयात, हें कित्याक सांगोंक जाय?
मोग आसल्यार ऑटोमॅटिकली स्पोंटेनियसली पांयान सुडसुडा येतली. आज सोदोळ जावंक जाय. इतलें सगोट आमच्या मामी डॅडीन आमचे पासत केला. एक मोगाची कोरणी हांवूय कोत्तोलें. मामी सांगची ना आमकां, कित्याक मामीक डॅडीक नाका आमच्या भुरग्यांक दूख दिल्लें. आमी भुरग्यांनी ओळखोंक जाय ती मागच्या आदींच. ती भुरगीं मागीर धाकटीं आसूं, भुरगीं ओल्ड जावं काजार जावं, माय पायच्यो गरजो ती सांगचे आदींच आमी भुरग्यांनी, सुनांनी, जावयांनी आमच्या सासुरालाचे, आमच्या आवय बापायचे गरजो ओळखोंक जाय. कित्याक आमी तांचो मोग करता. भुरगीं आसतना भुरगें फकत पें करून पेंपरे वाजयताले. आमी ती एकूच सिग्नल पें करून रडटालें भुरगें, आनी मामीक गमतालें भुरग्याक कितें जालां, कितें जायें तें फकत आवाजाचेर. कित्याक इतलो ती आमचो मोग करी. तेच भाशेन आतां आमी जेन्ना ती उतार पिरायेर पावतात, आमच्या कुटुंबान तांचे सगळें मोग दाखोवचो. असो मोग दाखोवन आमी सायबीण मांय भाशेन जाता. मागीर मोग आपलो आदाव सोदिना. आपणाक कितें फायदो मेळटलो हें मोग सोदिना, दुसऱ्याचें पयलें चिंतता. सायबीण मांय जेन्ना ती आंकवारपणाची भेस घेवपाचो, आंकवारपणाचो भेस आहा तिचो, पूण ती जें काजारी जिवितांत मेळटा भुरग्याचें तें आंकवारपणांतूच मेळपाचें आसा. आनी सोबे मुखार हें लोजेचें काम हें तिच्या मनांत आसलें दुबावेरेत. पूण आख्या मनीसकुळाचें ती पळयता. देवान आपणाक विचून काडल्या सगल्या मनीसकुळाक सडवंडार दिवंक, सगल्या मनीसकुळाक मोग वांटूंक हें सायबीण मांय वळखता. मोगांत आपलें नांव सोदिनात, मोगांत आपली पदवी सोदिनात, मोगांत आमी दुसऱ्यांचें पयलें चिंतता. उपरांत आमी पळयता मोगांत त्याग आसा, सॅक्रिफायस आसा. खंयची मोगाची कोरणी आमी करता पळय तेन्ना आमकांच ना म्हणोंक पडटा ती मोगाची कोरणी करूंक. सायबीण मांयन जेजूक आमचे पासत त्याग केलो. तो तिचो एकलोच आपुरबायेचो पूत, आनी तो सगळ्यां खातीर मरोंक वेता, सगळ्यां खातीर आपली जिविताची बोली करूंक वेता. सायबीण मांयन आपल्या पुताक आमचे पासत दिलो. व्हडली मोगाची कोरणी, व्हडलो सायबीण मांयचो त्याग. जेन्ना एक आवय आपल्या पुताक वा धुयेक सिमनारींत कॉन्वेंटांत पाद्री माद्री जावंक वेता धाडटा, तेन्ना तांचो व्हडलो त्याग जाता त्या पुता खातीर, ते धुये खातीर, आनी आख्या पवित्र सभेच्या बरेपणा खातीर ती भेटयता. जेन्ना मिलिट्रींत कोण एक तरणाटो वा चेडूं भितर सरता तेन्ना केन्ना ताका मरण येतलें तें आमी नको. राष्ट्रा खातीर, राष्ट्राच्या मोगा खातीर तांचे आवय बापूय आपल्या पुतांक, आपल्या धुयेक वो बायल आपल्या घोवाक सॅक्रिफायस करता. काजार जातोस आवय बापूय आपल्या धुयेक आनी आपल्या पुताक एके भाशेन त्याग करता. कित्याक आयज सावन काजारा उपरांत घोव बायलेचो जातलो, बायल घोवाची जातली. आमी घोव बायलांनी जसो मोग केलो, मोगान आमच्या भुरग्यांक वाडयलीं, आतां त्याच मोगाचे रूपकार जावंक ती वेतात घोव बायलां कशीं. सो हे भाशेन आमी जायते त्याग करता, आनी अशें करून सायबीण मांय भाशेन आमी जाता. मोग अपेक्षा धरिना. लव डज नॉट एक्सपेक्ट एनीथींग इन रिटर्न. आपलें नांव गाजतलें, आपल्याक इनाम मेळटलो, आपल्याक एप्रिशिएट करतले अशें मोग रावना. जायते फावटी घरांत इतलें काम करूनय बी हें घोवाचें बरें उतर मेळना म्हूण केन्ना केन्ना बायलेक निराशेपण येवंक येता. इतलें बरें करूनय भुरगीं म्हणटात माय फकत कार्याक कोत्ता, डॅडी फकत कार्याक कोत्ता, केन्ना एप्रिशिएट करिना अशें म्हणटा. आनी स्पेशली वी मस्ट नॉट एक्सपेक्ट एप्रिसिएशन इन द बिहेवियर वीच इज एक्सपेक्टेड ऑफ अस. स्पेक्टेक्युलर केल्यार घडये कोण कोत्ता जायत एप्रिशिएट, पूण सदांचें आमचें ती जबाबदारी कोत्ता तातूंत आनी कितें एप्रिशिएशन. एप्रिसिएशन आमकां सगल्यांक आसूंक जाय, पूण जो मोगाची कोरणी करता ताणें रावचें न्हय, आपणाक शाबासकी मेळटली म्हूण. देव पळयता तो इनाम दितलो. आनी तुजी कोरणी मोगाची, तूं तर अपेक्षा कोत्ता, एक्सपेक्ट कोत्ता समथींग इन रिटर्न, तातूंत मोग उणें जाता. देखून मोगान उदार जावचें, मोगान कोरण्यो करच्यो. पवित्र सभेंत पासून
जायते आतां वॉलंटियर्स आसात हांगासर आनी जायत्या मळांचेर PPC एंड डिफरंट एसोसिएशन्स ऑफ द पॅरीश वेगवेगळ्यो संस्थेन काम करतात. पादविगाराची पातकुराची शाबासकी मेळपाक न्हय, दुसऱ्यांनी म्हाका वा म्हणपाक न्हय, पूण मोगा खातीर, जेजूच्या मोगा खातीर हांव हें करतां. उपरांत आसा मोग, सोंसणीकाय आनी दयाळ जावंक आमकां शिकयता. सायबिणीचे दूख कोश्ट ताचेर आमी बारीकसाणें उपरांत फाल्यां नियाळ करतले. हांव सायबिणी मांयचें दूख व्हड जेजूक आमचे पासत दिवंक जायते सुरवातेकूच सावन सायबीण मांयक कोश्ट दूख भोगचें पडलें. बायल चुकतात तेन्ना, भुरगीं चुकतात तेन्ना, शेजारी चुकतात तेन्ना, सोयरीं चुकतात तेन्ना आमी बोगसणें दिवन हो मोग दाखोवचो. जायते आमकां दूख दितात, कोश्ट कोत्तात, आमकां कोश्ट दितात, आमकां हर्ट कोत्तात तेन्ना मोगाच्यो करण्यो करूंक आवगड जाता. असल्या घोडितांनी ओदीक मोगाळ जावंक आमकां सायबिणीन सवलो. आनी मोग हांसत्या तोंडान दिता, गुणगुण ना. गॉड लव्स अ चेअरफूल गिवर, 2 Corinthians 9:7 पावलो सांगता. हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. आमी कसलीय मोगाची करणी करीन, जावं घरांत, जावं पवित्र सभेन, जावं समाजांत, आमी हांसत्या तोंडान तें दिवचें, गुणगुणून न्हय, ग्राज धरून न्हय, तेन्ना ती मोगाची करणी जायना. सायबीण मायन आमकां गुणगुणून जेजू दिवंक ना. आप हुशेन तिणें म्हळें, ही आसा हांव देवाची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पर म्हळें. खुंयचे सायबीण मांयचे घडणे, जिविताचे घडणेंत आमी पळयात, सायबीण मांय गुणगुणून करिना, पूण मोगान करता. सो आमची वागणूक तशी जावची. पाप साहेब आपल्या नव्या दाखल्यांत फ्रातेली तुती हातूंत हो नवो एन्सिक्लिकल लेटर ऑन फ्रटर्निटी एंड सोशल रिलेशनशीप, फ्रेंडशीप हाचेर आमी सगळीं भाव भयणां कशीं हाचेर ताणें ही चीट बरयल्या. आतांच भायर सरल्या ती निकतीच. तातूंत तो म्हणटा, लव इज मोर दॅन जस्ट अ सिरीज ऑफ बेनेवलंट एक्शन्स. आर लव फॉर अदर्स, फॉर हू दे आर, moves us to seek the best for their lives. म्हणजे आमी मोग करता पळय तो आमकां कितें, नॉट जस्ट एक्शन्स, हे एक्शन ते एक्शन, मोगाचें एक्शन, पूण मनशाचो दर्जो, मनशाची आयडेंटिटी, अस्मिताय आमी वळखून घेता. आनी दॅट इज वॉट मेक्स अस मूव फॉवर्ड फ्रॉम सेल्फ सेंटर्डनेस टू अदर सेंटर्डनेस. आपलेपण सोडून हांव उदार जाता. आनीक अशें आमी करता तेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूचो उपकार आमी जाता, सायबीण मांय भाशेन जाता. तर आयज सुकूर सायबीण जी सदांच आमकां आदार करता, तिच्या आदारान मोग घेवंक आनी मोग वांटूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसांत मागुया. सगळीं उबी रावया. थोडी मागणी भावार्थान देवा मुखार दवरुया. आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी सदांच मोगाचे आनी अपुरबायेचे दूत जावं आपल्या पोरचेक मोगान वेंगूंक आनी सांबाळूंक आपूण देवा बापान विचून काडलोले हातयार म्हूण मांडून घेवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा आबा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा आबा, आमचे मागणे ऐकून घे. आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यामध्ये मोग आनी एकचार वाडूंक आमी एकामेका थंय मोगान आनी दयालपणान जियोंक आनी जेजूचे गोवाय जावं आमकां बापाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा आबा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा आबा,
आख्खो संवसार आवगड परिस्थितीन जियेताना ही पिडा आमकां आमचो देव बाप आपलो मोग आनी दयालपण अनुभवूंक आपयता म्हूण मांडून घेवन आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. Surgicia deva Baba, ahamche magne aikunge. Surgicia deva Baba, ahamche magne aikunge. आयच्या नव्यानाची मांडावळ सांबाळटल्या खारेवान वाडे 5 आनी पोरवोरी 3 ह्या समुदायांतल्या सगळ्या वांगड्यांचेर सायबिणीचे विणवणेन बापाचो भरपूर आशिर्वाद आमी मागुया. Surgicia deva Baba, ahamche magne aikunge. Surgicia deva Baba, ahamche magne aikunge. जण एकल्यान आपले मागणे मनांत हाडून देवा मुखार दवरचे. सुर्गीच्या मोगाळ बापा, बाबाडतान तुजे मुखार दवरल्यान ती मागणी, जी मागणी आमच्या काळजा मनांत आसात आनी आमी मागूंक नकळोवन ते पासून तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कोर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. पेटवणे वेळार गीत घेऊया C2. आमची बोले वरदाना निष्कळोकूस दाकारूस दयाल बापा मोई मोगान तांचे वरवीं आमकां पोस. दयाल बापा मोई मोगान तांचे वरवीं आमकां पोस. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी एके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारितावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराधाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय, जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोसलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळ्ळी
आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Povit, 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 dolbaraco sorves portu, sorgani sosa, orrea tuja vojbova, uzorgi tuka soistoj, Sorves porace nami, Jeda taka soistoj, Uzorgi tuka soistoj, बापा खरोसूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. आवाडताचो गूड परगटोया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पडावरवी तुवें राबकान सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. मेल्ल्यांचो उगडास करुया. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बायगून जुजे, बायगून धर्मदुतां, बायगून जुजेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन उच्चारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशानो त्रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवर्गी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजभोट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक पळोवन मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणणार. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजांत ताका भोगुया. आमचें सोबें जिवंत जेजू जियेता हें मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केलींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्लीज प्रसादा बेलार गीत घेऊया. D17. जेजू मोज्या देवा, आवडटा घेवच्या तुका. जेजू मोज्या देवा, आवडटा घेवच्या तुका. यो यो मोज्या जेजू,
Gesù moja deva, auredan jatuka. Gesù moja deva, auredan jatuka. Yo moja otmia. Ani saiba rasmoto iso soda tuko Gesù moja deva auredan jatuka Gesù moja deva auredan jatuka Yo begitu yo Maha tuce mesagilja Kurpin borja Gesù moja deva auredan jatuka Gesù moja deva auredan jatuka सर्व बलिष्ठान म्हजे खातीर बारी केली मा कर्तृत्वां पवित्र ओर्चीत ताचें व्हड नांव. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, बायगून आंकवार मारेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें. देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पोदबेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Yeah.
सुकोर सायबिणी आमचे पासत विनोती कोर. जेजू क्रिस्तान आमकां ती फावस प्रार्थुया. काकलो सारा देवा, आमी बोवस्कोत भुरगीं तुजी. देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या वयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमच्या अस्कोतायेंत आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या कोटेपणांतले आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासना. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमची ताय. शेवटा गीत घेऊया T48. संसाराची तुगे राणी आमी तुजी किरकोळ भुरगीं आमच्या गांवची शारो दिनी आयके गांवती सोर वायटांतली सोर विघ्नांतली निवार माई सुलोकिनी गांवांत आमच्या कोरगोरांनी कोर शांतीची आमची चिनी सोर वायटां